In fields he preached with burning light, to fish, to crowds both day and night. When all seemed lost he showed the way, Saint Anthony still hears us pray. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसो, तुमचे सोबे आसो. मातेवा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसोम्या. त्याच दिसा जेजू त्या घरांतलो भायर सरून सरोवराचे वेळेर वचून बसलो. आपणा भोवतणी एकठांय जाल्ले लोकांचे जमे पळोवन तो एक दोणीर सोडलो. लोक सकड वेळेर उबो रावलो. तोवळ जेजू ओफारिनी साबार संगती तांच्या लागीं उलयलो. ताणें म्हणलें, एक ओंपी ओंपोंक भायर सरन गेलो. तो ओंपतना थोडे बी मेरेर पडले आनी आकाशाच्या सुकण्यांनी येवन तें केलें. हेर थोडे चड मातयेंतलेले कडपी सुवातेर पडले. हांगा माती वयले बारस आसले वरवीं बेगीनच तें किरलालें, पूण सूर्य उदेंवन येतच तें करपालें आनी ताका फळां फुटोवंक नात देखून पाळां फुटोवंक नात देखून ते सुकोवन गेले. हेर थोडे खांट्या झाडां मदें पडलेले आनी खांट्या झाडां वाडटना ताका तांणी चिरडोन मारलें. आनी हेर थोडे बरे सुवातेर पडले आनी थंय वाडून फळ दिवंक पावले. थोडे 100 वांटे, थोडे 60 वांटे आनी थोडे 30. तुमकां कान आसात जाल्यार आयका. सोम्याचे शुभ वर्तमान. वखणी तुका क्रिस्ता. मुखाचनो आमच्या काळजाची वोय घट करया. काळीज मार्केट प्लेस न्ही. आमचे काळीज आमी स्लम करचे नाका. देखून वोय घालूंक आसा. कोणें सकडी वोय घालूं ना, वोय घालूंक प्रयत्न करा. कोणें घाल्या तांणी वोय घट करा. वोय घट करा. आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलें इजाया प्रवाद्या मुखांतर मरिफात देव म्हणटा, सर्वेस्पोर देव, देवाचें उतर निर्फळ जावंक साध्यच ना. आयका, देवाचें उतर निर्फळ जावंक साध्यच ना. जें कितें करूंक आसा तें सगळें करता. निर्फळ जावंक साध्यच ना म्हणटा पोरण्या सोल्ल्यांत. आयच्या पयल्या वचपांत आमी आयकलें निर्फळ जावंक साध्यच ना म्हणटा. पूण वांजेलांत आमी आयकलां, वांजेलांत सोमी म्हणटा, मनशाचें जिवीत वा मनशाचें काळीज देवाचें उतर निर्फळ करूंक शकता. सर्वेस्पोर देव इजाया प्रवादी मरिफात म्हणटा निर्फळ जावंक साध्यच ना म्हणटा. पूण सोमी म्हणटा ना, मनशाचें काळीज देवाचें उतर निर्फळ करूंक शकता म्हणून सांगता. मनशाचें काळजाची स्थिती कशी आसा ताचेर होंदून आसा. म्हाका न्हू देवसाराक वा प्रकृतीक वो स्वतंत्र ना. देवाचें उतर इन्कार करचें स्वतंत्र ना. देवसाराक सोमी म्हणटा सल म्हणल्यार सलाचें, चलतेच रावाचें. प्रकृती तितलेंच. थंड जायचें देवाच्या उतराचेर. पूण मनीस देवाचें उतर इन्कार, मनशाक देवाचें उतर इन्कार करचो अधिकार आसा. निर्फळ करचो अधिकार आसा. निर्फळ करचे अधिकार आसा. कित्याक देवान मनशाक दिल्ल्या एक वर्त्या देण्या मरिफात स्वतंत्र, फ्रीडम.
देवान मनशाक मात्र दिला हें. तुम्ही पळया आयची वाचपां आमी आयकलीं, कितल्या जाणांनी आयकलीं. देवाचें उतर आमी आयकलें, कितल्या जाणांच्या काना भितर गेलें तें. कितल्या जाणांनी चीत दिवन आयकलें. स्वतंत्र तुमकां. तुम्ही आयकयेत, आयकनासतना सोडयेत, स्विकार करयेत, इन्कार करयेत. देवाचें उतर केवल मनशाक मात्र हो स्वतंत्र देवान दिला. देखून 6 ऑगस्टीन म्हणटा, गॉड हू क्रिएटेड यू विदाउट युअर कन्सेंट कॅन नॉट सेव यू विदाउट युअर कन्सेंट म्हणून. म्हळ्यार तुज्या ओप्पिगे नासतना तुका रचलेलो देव तुज्या ओप्पिगे नासतना तुजी सोडवण करूंकय साध्य ना. तुजे ओप्पिगे गरजेचें. स्वातंत्र्य दिला. आनी कॅटेकिझम ऑफ द कॅथोलीक चर्च नंबर 2002 कितें म्हणटा पळया, गॉड्स फ्री इनिशिएटीव डिमांड्स मॅन्स फ्री रेस्पॉन्स. ओत्ताय ना, देव मनशाक ओत्ताय करना. गॉड्स फ्री इनिशिएटीव डिमांड्स मॅन्स फ्री रेस्पॉन्स. ओत्ताय करना देवाचें उतर. देखून सुमोगाचें न्हू, म्हज्या जिवितांत म्हज्या जिणयेंत देवाचें उतर फळ दिवना जाल्यार ताका कारण कोण? हांवच. म्हजें काळीज. देवाक दुरसोंक ना आमी, देवाच्या उतराक दुरसोंक ना आमी. एखाद्या वेळा म्हज्या जिवितांत देवाचें उतर फळ दिवना जाल्यार ताका कारण हांवच. कित्याक? देवान म्हाका स्वातंत्र्य दिला. आयकोवचें सोडचें, आयकोवचें सोडचें, स्विकार करचें वा इन्कार करचें, तिरास्कार करचें. देवान म्हाका स्वातंत्र्य दिला. आनी देखून सोमी म्हणटा आयच्या वांजलांत, मनशाचें काळीज माती आसल्या बरी म्हणटा. संबंध आसा पळया. मनीस वा मनशाचें काळीज एक माती आसल्या बरी म्हणटा. मातयेक आनी मनशाक संबंध आसा. 3-4 संबंद हांव तुमच्या मुखार दवरता. पयल्यान पयलें, मनीस कोण? मनीस माती. आदाम म्हणटा हांव, तो शब्द हिब्रू शब्द आदामा, मातयेंतावन आयिल्लो. मनशाक देवान मातयेंतावन रचयल्लें. मनशाक आनी मातयेक संबंध आसा. कित्याक? मनीस ही मातीच. पयलो संबंध. सोमी म्हणटा कित्याक? सोमी म्हणटा मनशाचें काळीज वा मनीस मातये बरी म्हणटा. कित्याक? संबंध आसा. पयलो संबंध मनीस माती. दुसरो संबंध माती बरी, तशेंच मनीस ही बरो. आमी सांगूंक ना ही पाड माती म्हणून, वय तातूंत हीट ना, ही फळादीक माती न्हय, तशें म्हणटा हांव. पूण ही पाड माती म्हणून सांगना आमी. माती बरी, एक्चुअली बरी माती. देर इज स्पिरिच्युअलिटी ऑफ सॉयल म्हणटा हांव. स्पिरिच्युअलिटी म्हणल्यार तातूंत बरेपण आसा मातयेंत. माती बरी न्हय म्हणून सांगूंक ना आमी. तशेंच मोगाचें न्हू, मनीस बरो. दुसरो संबंध देवान रचलेलो. देवान आमकां रचयल्लें. बऱ्या देवान रचयल्लें आमकां. देखून आमी बरी मनशां एक्चुअली. दुसरो संबंध. तिसरो, कृशी करूंक योग्य माती आमकां रेडीमेड मेळना. हें सत. माती बरी, पूण कृशी करूंक योग्य माती आमकां रेडीमेड मेळना. आमी कल्टिवेट करूंक आसा. देखून इंग्लिशांत कल्टिवेट म्हणचो शब्द लॅटीन शब्द कोलेरे ताचे तावन आयला. कल्टिवेट, कोलेरे म्हणल्यार पळया कितें? टू टील कोणचें, टू केअर जतन घेवचें वा सांबाळचें, टू इनहॅबिट स्वाधीन करचें, टू प्रोटेक्ट म्हणल्यार राखवाल करचें, टू ऑनर गौरव दिवचें. कल्टिवेट म्हणल्यार त्या शब्दाचो अर्थ हो. कल्टिवेट करचें म्हणल्यार कालें केवळ कोणचें मात्र न्हय, आमी स्वाधीन करूंक आसा, गौरव दिवंक आसा, राखवाल करूंक आसा. हें सगळें कल्टिवेट म्हणल्यार अशेंच. देखून सुमोगाचें न्हू, खंय आमकां कृशी करूंक योग्य माती आमकां रेडीमेड मेळना. आमी कल्टिवेट करूंक आसा. आनी तशेंच
मनशाचें काळीज कल्टिवेट करूंक आसा. देवाच्या उतराचें बेळें काडूंक, देवाच्या उतराचें बेळें काडूंक मनशाचें काळीज कल्टिवेट करूंक आसा. कल्टिवेट करूंक आसा. अशेंच पडल्या तक्षण आयकल्या तक्षण बेळें येना. देवाच्या उतराचें बेळें आमच्या काळजांतून आमच्या जिणेंत येना. आमी कल्टिवेट करूंक आसा. कल्टिवेट करूंक आसा. हें दुसरें कालें सत. माती बरी वय पूण कल्टिवेट करूंक आसा. मनीस बरो वय पूण कल्टिवेट करूंक आसा. बेळें काडूंक मनशाचें काळीज आमी कल्टिवेट करूंक आसा. देखून तुमी आयकलां दिसता हें. एकलो सबूईकसो मार्गारेत येत आसतना ताका एकलो पास्टर भेटता खंय. सुवार्ता परगट करचो पास्टर भेटता खंय. ओ सबूईकसो विचारता, तूं कोण, तूं कितें करताय? हांव एक पास्टर, हांव देवाचें उतर परगट करता, देवाचें उतर परगट करता, बरी खबर परगट करता. कित्याक? लोकांची जिणी बदलावपाक, तांची जिणी बदलूंक जाय. देखून हांव देवाचें उतर परगट करता. तो व्हडलो सबूईकसो म्हणटा खंय, तूं इतल्या वर्सांत हांव देवाचें उतर परगट करता तसाय, पूण कांय बदलावण दिसना. कोणाचें जिवीत बदलावण, कोणाच्या जिवितांत बदलावण म्हाका दिसना. तो व्हडलो पास्टर ताका विचारता खंय, तूं कितें करताय? हांव सबू विकता. खंयचो सबू? वस्तूरून बोळचो सबू. वय गे. आल्या ते एकलो पळय, ते एकलो चरको मातयेन कळटेत आसा. ताचें शर्ट पळय गलीज जाला, मातयेन बुडला. तूं म्हणटाय तूं सबू विकताय म्हणून, पूण त्या चरक्याचें शर्ट गलीज आसा. कशें तें? तो व्हडलो सांगता, तूं कितें उलयताय? हांवें सबू विकिल्ल्या वरवीं ताचें शर्ट नितळ जायना. ताणें सबू काणगेचे घरा व्हरून वस्तुरा वयर गोश्टीचे, उदकांत बुडोवन काडीचे, सुकयचे, तवळ तें शर्ट नितळ जाता. देवाचें उतरय तशेंच मुगाचें. आमच्या आमी आयकल्ल्या वरवीं आमच्या जिवितांत कांय बदलावण येना. कितले फावटी आयकलां, कितलो शर्मो आमी आयकलां, कितले फावटी देवाचें उतर आमी आयकलां. कित्याक आमच्या जिवितांत बदलावण ना? कित्याक म्हणल्यार आमी कल्टिवेट करूना. तितलेंच, आमी कल्टिवेट करूना. आनीक सत आसा. कशें एकाच भुमींत विविध रितीची सुवात आमकां मेळटा. जावं पुरो मेरेची सुवात, कडपी सुवात, कांट्या झाडाची सुवात, बरी सुवात. तशेंच हर एका मनशाच्या काळजांत ती विविध रितीची सुवात आमकां मेळटा. स्थिती, स्वभाव आमकां मेळटा. एकाच मनशाच्या काळजांत, एकाच मनशाच्या काळजांत मेरेची सुवाती मेळटा आमकां, कांट्या झाडाची सुवाती मेळटा आमकां, बरी सुवाती मेळटा आमकां. एकाच काळजांत. देखून आमी कितें करूंक आसा? कल्टिवेट करूंक आसा. आनी देखून हांवें म्हणलें आमच्या काळजाची वय घट करया म्हणलें. कित्याक म्हणल्यार एक जागो काण गेल्ल्या तक्षण आमी कितें करता? एक बरो जागो काण गेल्ल्या उपरांत वय घट करता. वय घालता वा वय घट करता. वय घट करता आमी. तशेंच मोगाचें न्हू, एखाद्या वेळा म्हज्या काळजाचें कल्टिवेशन म्हाका करूंक जाय जाल्यार हांवें म्हज्या काळजाचें वय पयलें घट करीचें. वय घट करूंक आसा. कोणा सकडी देखून हांवें सांगलें, कोणा सकडी वय घालोनात आनी वय घालूंक आसा. बंदोबस्त करूंक आसा. ओट्टारे न्हय. बंदोबस्त करचे पयलें तुमी खंयचोय जागो काण गेल्यार, हे कॉमन सेन्स, खंयचो जागो काण गेल्यार पयलें तुमी कितें करीचें? कापण बांदीचें, वय घालीचें. आनी तशेंच म्हज्या काळजाचें कल्टिवेशन करूंक म्हाका आशा आसा जाल्यार पयलें काळजाक वय घालया, वा वय घाल्ल्यानी वय घट करा. वय घट करा. बारूक प्रवादी कितें म्हणटा पळया. बारूकाच्या पुस्तकांत आमी आयकता अध्याय 4 वय घट करचें म्हणल्यार कितें? बारूक सांगता अध्याय 4 ओळ 20 आनी 8. जशें तुमी तुमचे कुशेन देवातावन पयस सरल्यांत, तशें आतां 10 फावटी चड अत्रेगान ताका सोदा. तुमचे कुशेन तुमी देवातावन पयस गेल्यात वय, पूण आतां 10 फावटी चड अत्रेगान ताका सोदा. वय घट करचें म्हणल्यार अशेंच. वय घट करचें म्हणल्यार अशेंच. दृढ निर्धार, घट्ट मन करचें. घट्ट मन करचें आमी. दृढ निर्धार करचो आमी. वय घाल्ल्या उपरांत कितें करता आमी तें आमी करूंक आसा. पयल्यान पयलें
वोयींग घाल्ल्या उपरांत आमी कितें करता पयलें कोणें भितर वचूंक नजो तांकां आमी सोडिना. एखाद्या वेळा हांवें सांगलें म्हज्या काळजाची कल्टिवेशन म्हाका करूंक आशा आसा जाल्यार हांव वोयींग घालतां. वोयींग घाल्ल्या उपरांत ताच्या भितर कोणें वचूंक नजो तांकां हांव सोडिना. हांवें सांगलें न्ही आमचें काळीज कालें हें मार्केट प्लेस न्ही म्हणून सांगलें न्ही. सेक्टांनी वेचें न्ही. मेर कशें जाता सोलून सेक्टांनी सोलचें तिशीन इशीन तिशीन इशीन. आमी सोडूंक नजो तशें. कोणें सकडी भितर जावंक पुरो मोगाचो न्हू व्यक्ती. थोड्या व्यक्तींक तुमच्या काळजांत अवकाश ना, जागो ना. तुमकां आड वाटेक व्हरतात जाल्यार तसल्या व्यक्तींक तुमच्या काळजांत जागो दिनाकात. व्यक्ती जावंक पुरो, विशय जावंक पुरो, थोडे संगती थोडे विशय तुमच्या काळजांत जागो ना तांकां त्या विशयीक ना दिनाकात. नाका जाल्ले विशय आसात कोपरे उलयतात तुमच्या कानाक पडटा. तुमकां कित्याक जाय अवकाश दिनाकात. वस्तू जावंक पुरो टीव्ही मोबायल. कोणी म्हाका सांगलें टीव्हीच पळयनाजो म्हणून. ना पळया बरें कितें आसा तें पळया टीव्हींत. नाका जाल्लें पळोवचें न्ही. टीव्हीन जावंक पुरो मोबायलान जावंक पुरो. वोयींग घालाय गे तुज्या काळजाक तुवें वोयींग बांदल्याय गे. वोयी बांदल्याय गे सोड नाका. थोड्या व्यक्तींक पयस तर तसले मनीस तुज्या जिवितांत ना जाल्यार इवडना. तुका तुका आड वाटेक व्हरचे थोडे आसात. नाका अवकाश दिनाका. थोडे संगती मोगाच्यो न्हू भोव गरजेचे संगती आसात. तुमकां आयकूंक खुशी जाता तें तुका भोव बरें लागता. पूण ना तसल्यो संगती तुज्या काळजांत रिगा नजो नाका. थोडे वस्तू तुज्या काळजांत जगो दिनाका. मार्केट प्लेस न्ही. वोयींग घाल्ल्या उपरांत कोणें वचोंक नजो तांणी वचनाजो तांकां सोडनाका. दुसरें जावं पुरो राग हागें. दुसरें कोणें वचोंक जाय तांकां भितर सोड. थोड्यांनी भितर वचोंक आसा. तवळ कल्टिवेशन करूंक आसा. तसल्या व्यक्तींक वस्तूंक विशयाक तुवें भितर सोडूंक आसा. जावं पुरो देवाचें उतर, जावं पुरो मागणें, जावं पुरो साक्रामेंत, बऱ्यो संगती तुवें सोडिचें भितर सोडिचें. तवळ तुज्या काळजा भितर तुवें आयकूंक आसा बरें संगती तवळ कल्टिवेशन करूंक आसा आमी. दुसरें बरें चिंताप बरें उलोवणें हें पुरो करूंक आसा मोगाचो न्हू. तुमी उलयतना कितें सकडी उलयतात ताच्या विशय ताच्या वयर इल्लोसो गमान दिया. ಒಟ್ಟಾರೆ उलोवचें न्ही आमी. ಒಟ್ಟಾರೆ उलोवचें न्ही. पिश्या बरीच उलोवचें. तमाशेक जागो आसा. लोक तुका मेसता तितलेंच. ಒಟ್ಟಾರೆ उलोवंक गेल्यार लोक तुका मेसता. तूं कसलो मनीस म्हणून. तक्कडी ಎಲ್ಲಿ ಹಾಕಿ ಅಳೆಯುವುದು म्हणटात न्ही. तूं कसलो मनीस म्हणून. तिसरें भोव गरजेचें सदां ती तुज्या काळजाक तूं भेट दी. वोयींग घाल्ल्या उपरांत हें पुरो करता न्ही आमी. पयलें कोणें वचोंक नजो तांकां आमी सोडिना. गोरवांक बकऱ्यांक आमी भितर सोडना. भायर तसा जाय. कोणें वचोंक जाय तांणी वच जाय. कशी करूंक आसा थोड्या पटी. कशी करूंक आसा कोंडोवंक आसा सोडिचें. आनी हर एक दिसा तुज्या काळजाची भेट तूं कर. म्हणजे तुज्या आत्म्याची जडती तूं कर. हर एक दिसा राती न्हिदच्या पयलें तूं कसो जियेलोय आयच्या दिसा. तुजें उलोवणें कशें आसलें. कोणा लागीं उलयलोय. कितें केलें कितें पळयलें. कसलें तुजें चिंताप आयच्या दिसा जडती कर. हर एक दिसा तुवें जागो काणगोलय वय तुजें जागो काणगोन जाल्या उपरांत वोयींग घाली कामां पुरा केलीं पूण तूं भेटच दिनाय जाल्यार तें कशें जाता. तुवें भेट दिवंक जाय. मोगाचें न्हू अशें आमी कल्टिवेट करचें. आमच्या काळजाची माती मोव करची आनी देवाच्या उतराचे बेळे आमी काडचे. कशें तुमी आयच्या वांजलां मातेवाच्या वांजलान तो सांगता पयलें 100, 60 आनी 30 म्हणटा. मार्काच्या वांजलान तो सांगता
30, 60, 100 सुरू करतना वय 30 मेळोंक पुरो, आराम करतना 30, मागीर 60 जाता, 60, 100 जाता. प्रयत्न करया, प्रयत्न करच्या मग काळजाची वय घट करया आनी आशेवचें एक फळाबरीत देवान आशेवचें एक फळाबरीत जिणी जियोंक आमी प्रयत्न करया. आमच्या काळजाची वय घट करया आनी देव कितें आशेता तशें फळ काडूंक आमची काळजां आमी तयार करया.